पंचायतीक तुम्ही ग्रांटेड घेता, म्हणजे पंचायतीक पयलीं कळपाक जाय बाबा कितें प्लॅन आसतलो, कितली जमीन लागतली, मागीर थंय IIT जाल्या उपरांत कितली लोकसंख्या वाडटली, म्हणजे शेळ मेळवली तरी जो गांव आसा थंय IIT जाल्ली जाल्यार दुसरो तितल्याच लोकसंख्येचो गांव एक प्रकारे थंय निर्माण जावपाचो. विश्वासान ताका घेतला काय कितें हो मोठो प्रश्न आसा. म्हणजे म्हाका केन्ना केन्ना प्रश्न पडटा की जेन्ना खंयचोय आमदार सामको छाती टोकपणे तुज्या थंय नाका मरे म्हज्या थंय हाड म्हणून पळय तो जेन्ना सांगता की म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हाड आणि मागीर त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतले लोक विरोध करतात. नाजाल्यार सरकार आयज आमचे हे सरकार तरी ह्या इतल्याशा गजालीची केली व्हडली पब्लिसिटी करतात. तेचे रिफ्लेक्शन दिसतलेच आशिल्लें न्ही. आज जे हे IIT नाका म्हणटात ते कितें बेश्टे नाका म्हणना न्ही, तांकांय खंय तरी हें कळ्ळां आसतलें की बाबा हाचो खरोच फायदो जाता काय जायना म्हणटात. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयांत सध्या एक विशय, तसे विशय खूपच गाजतात पण तेतूंतल्यान एक महत्वाचो विशय जो शिक्षणाच्या संबंधी आसा किंवा गोंयच्या भवितव्याच्या दृश्टीन शिक्षण क्षेत्रातलो एक महत्वाचो विशय तो म्हणजे IIT. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की IITक जागो मेळच ना आनी आतां कोड्रा शिरोड्या परतून एक फावट सरकार थंय IIT हाडपाक सोदता पण थंय आतां विरोध जाता. आनी ह्या सगळ्याचेर IITक विरोध कित्याक जाता, कोण चुकता, विरोध करपाक जाय म्हणून लोक करतात काय कितें, काय सरकाराचे धोरण खंय तरी चुकता, ह्याच हाचेर भासाभास करपाक म्हाजे बरोबर आसा म्हाजे कलीग. आमी आयज त्याच विशयाचेर म्हणजे भाष्य करूया, उलोवया जें कितें घडटा सध्या ते. म्हाजे बरोबर आसा अन्वेषा. अन्वेषा, जशें हांवें सांगलें की जो विशय सध्या गाजता तो म्हणजे IITचो. म्हाका दिसता ही 5वी काय 6वी सुवात जंय परतून एक फावट IITक लोकांनी विरोध केला. खंयच वेलकम IIT कोणूच करिना. कितें दिसता हें अशें कित्याक जाता आसतलें? तुजें पयलें एक हेचेर कितें मत? म्हाका दिसता म्हणजे आयकतना अशें आयकलें की गोंयकार IITक विरोध करतात, सगळ्याकूच नाका म्हणपाक लागल्या काय कितें. म्हाका दिसता गोंयकार आमी अदरवायज खूब वेलकमिंग, म्हणजे आमी प्रत्येक गजालीक येवकार दितात आनी जितलो दिवंक जायना तितलो दितात. म्हळ्यार पर्यटन पळयलें आमी किंवा हेर सगळे कडेन आयज जी आमकां वस्तुस्थिती दिसता, म्हळ्यार गोंयाचेर एक तरेन एक बर्डन कशें दिसता म्हाका की रिसोर्सीस म्हणया किंवा गोंयची जमीन म्हणया, आनी खूब पयलीं नाका म्हणपाक जाय आशिल्लें थंय आमी नाका म्हणूंक ना. अशें आसतना आयज गोंयकार IITक विरोध करता, नाका म्हणटा, तो निखठो नाका म्हणपाचो विरोध अशें म्हाका तरी दिसना. म्हळ्यार ज्या तरेन आमी तुवें जशें म्हळें की आतां 5-6 कडेन प्रत्येक कडेन यत्न जाले IIT हाडपाचे आनी थंय प्रत्येक मनीस जो उलयता तो खूब मनांतल्यान उलयता. म्हणजे ताका खंय तरी आपल्या जमनीचेर किंवा आपल्या जमनीचेर म्हणटना तो कितें व्हडलो जमीनदार न्ही, तो त्या जमनीचेर कितें तरी आपली शेती करता, ल्हानशें कितें तरी उगयता आसतलो किंवा म्हणजे विरोधाभास पळय कसो की आयज आमी व्हडली जायाची पुजा करतात, सगळ्या कडेन तुका इंस्टाग्रामार जायो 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 आनी जे जायांचे मळे आसात तेच आमी उमटून थंय IIT बांदया NIT बांदया अशा तरेचो बिल्डर लॉबेज दोळो आहा ताजेर अशें सगळें चल्लां. बरोबर. सो एकंदर म्हाका ही नाका प्रवृत्ती कशी दिसना, पूण खंय तरी गोंयकारांक कळ्ळां की बाबा हें जर आयलें जाल्यार आपूण जे आयज मेरेन करतालो ते आपल्या हातांतल्यान निसटतले काय कितें अशे तरेची भावना म्हाका तरी दिसता. म्हणजे हो जर विरोध आमी सगळो पळयलो जाल्यार तूं म्हणटा तशें आमच्या अस्तित्वाच्या मुळाचेरूच घाव येतलो फाल्यां आनी आमचें अस्तित्व ना जातलें हो भंय लोकां मदीं आसा. बट अशें कित्याक जाता आसतलें? तुजें कितें मत? हे लोक सरकाराच्या ह्या निर्णयाक येवकार दिना म्हणजेच त्यांचो खंय तरी विश्वास ह्या प्रक्रियेचेर ना असो तेचो अर्थ जाता. सो हें अशें वातावरण जावपाक कारणीभूत कोण? विश्वासान ताका घेतला काय कितें हो मोठो प्रश्न आसा. म्हणजे म्हाका केन्ना केन्ना प्रश्न पडटा की जेन्ना खंयचोय आमदार सामको छाती टोकपणे तुज्या थंय नाका मरे म्हज्या थंय हाड म्हणून पळय तो जेन्ना सांगता की म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हाड आणि मागीर त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतले लोक विरोध करतात, म्हणजे त्या आमदाराक तरी आपल्या लोकांबद्दल खबर आसा काय कितें, ताणें तरी आपल्या लोकांक विचारला काय कितें, काय म्हणजे आपल्याक कोण ना म्हणूंक शकना अशा तरेची ही प्रवृत्ती. असो एक खंय तरी म्हणजे म्हाका तरी दिसता. म्हणजे तुवें आंदोलनां पळयला, मेळावली सारकेल्या पळयला, तुजो कितें म्हणजे अनुभव कितें? तूं जशें म्हटलें पळय म्हणजे लोकांक ग्रांटेड घेवप आनी खंय तरी भाशणां करून मोकळे जावप किंवा छाती फुडें काडून सांगप की आमी करून दाखयता आनी मागीर ही अशी परिस्थिती उद्भवता. शेळ मेळावलीचें आंदोलन आमी कव्हर केल्लें ऑन ग्राउंड, थंय सुद्दां अशीच परिस्थिती आसली. बट म्हाका जर विचारलें की बाबा IIT खंय जावपाक शकताली, विरोध जालोच सगळे कडेन, बट तेतूंतल्यान खंय, तर म्हाका दिसता की ती शेळ मेळावली जावपाची IIT. बट खंय तरी तो प्रोसेस चुकलो. मागीर तो सरकार आसूं लोकप्रतिनिधी आसूं, कित्याक ते सांगता थंय आमकां सगळ्यांक खबर आसा की एकाच राजकीय घराण्याचें वर्चस्व आसा, पुरायपणान वर्चस्व आसा. आनी थंय हे व्हडलें आंदोलन जालें शेळ मेळावलीचें, ताजो अशें जावना की बाबा थंय कितें राजकीय इम्पॅक्ट जालो किंवा थंय उलथा पालत जाली
थोडो सुद्धा फटको बसून त्या आंदोलनाचो फुडल्या इलेक्शनात. बट हांवें जेन्ना ते आंदोलन कव्हर केलें तेन्ना एक गजाल लक्षांत आयली की खरें सरकार सिरियस आसा काय कितें, तो खरंच येवंक जाय म्हणून जो एक डायलॉग जावपाक जाय लोकांक वांगडा तो अजिबातूच जायना. म्हणजे पणजे सरकार आसा आमचे पणजे, म्हणजे सगळे निर्णय पणजे जातात आणि पणजे काय IIT जावपाक शकना. IIT जातली खंय तरी गांवांनी ग्रामीण भागांनी जमीन जाय. पूण तांकां तुम्ही विश्वासानूच घेनात. पंचायतीक तुम्ही ग्रांटेड घेता. म्हणजे पंचायतीक पयलीं कळपाक जाय बाबा कितें प्लॅन आसतलो, कितली जमीन लागतली, मागीर थंय IIT जाल्या उपरांत कितली लोकसंख्या वाडटली. म्हणजे शेळ मेळवली तरी जो गांव आसा थंय IIT जाल्ली जाल्यार दुसरो तितल्याच लोकसंख्येचो गांव एक प्रकारे थंय निर्माण जावपाचो. सो ऑब्वियसली येदो व्हडलो जेन्ना प्रकल्प आसता त्याचो आवाको येदो व्हडलो आसता तेन्ना थंयसरल्या भुमिपुत्राक जो थंय इतली वर्सां रावता, पिळग्यो गेल्यो, थंय तांचे उत्पन्न तांकां तुम्ही कांयच सांगिना, मागीर तुमचेर लोक विश्वास दवरतले कशे. सो हो सगळो आनी हांगा आतां शिरोड्या सेम जाला. पयलीं कोणाकूच खबर नासलें की शिरोड्या ही सायड बीन आसतली म्हणून सरकाराच्या मनात. पणजेच्यान एक अशें वातावरण जालें की आमी शिरोड्या करतले म्हणून. पूण त्या लोकांक तुम्ही कोणाकूच विश्वासान घेवंक ना, तांकां तुम्ही सांगूंक ना, पंचायतीक काय कल्पना ना. सो अशें आसतना विरोध हो जातलोच. म्हणजे कोण खंय चुकता. CM जे म्हणटा की कोण तरी वेस्टेड इंटरेस्ट आता हेतून हे करता तांकां IIT जाल्ली नाका, हे म्हणप म्हाका दिसता चुकीचें. तुम्ही कितल्या लोकांक विश्वासान घेतला. आता तुम्ही जर पयलीं वचून उलयल्ले थंय तांकां सांगिल्ले आनी मागीर जर लोकांनी तरी विरोध केलो जाल्यार एक आमी समजू शकताले. पूण तुमचो निर्णय डायलॉगूच ना आनी तुमी डायरेक्ट IIT करया. वेस्टेड इंटरेस्ट म्हणटा पळय तेन्ना म्हणजे गोंयकारांक पिशान काडप कशें दिसता म्हाका की गोंयकार इतले मूर्ख की तांकां तांचो फायदो दिसना. येदे व्हडले IIT प्रकल्प जर येता आनी ताचो फायदो खरोच गोंयकारांक आशिल्लो जाल्यार तो तांकां दिसतलो आशिल्लो न्ही. पूण आयज ज्या तरेन ते उलयतात म्हणजे सामान्य लोक ते म्हणजे कोद्राचेच लोक घेतले जाल्यार सामान्य गरीब लोक जांकां व्हडलें शिक्षण घेवना आनी ते कितलीशींच वर्सां जाले थंय तांगेली कुळागरां आसा, म्हळ्यार शेती आसा, जायांच्या मळ्या आसा, नाल्यार काजू भाज्यो रोयतात ते आनी ते इतल्या मनांतल्यान सांगतात की हें जर म्हणजे तुमी IIT हाडली. हांवें आयकलें एक ती म्हणटा की फाल्यां तांकां KFC सारकेले ब्रँड जाय पडटले, आमच्या कडेन तितले पयशे ना म्हणटा ती जी वस्तुस्थिती न्ही. अशे तरेचे ब्रँड्स किंवा शॉप्स घालपाक तांच्या कडेन पयशे ना. आनी दुसरी म्हत्वाची गजाल जी तांणी सांगली न्ही की ज्या जाग्यार ही IIT आता कोड्रा फॉर एक्झाम्पल जो पठार तांणी मार्क केला थंय म्हणटात ते जनावरां आनी बाकीचे रिसोर्सेस आसात. म्हणजे वेगवेगळे तरेची जनावरां सांगली तांणी, पक्षी सांगले जे ते म्हणटा सकयलेतल्यान जे आमी ऑलरेडी पळयता न्ही. मागीर आमी बोवाळ घालतात की अरे वाग आयलो आनी कोण आयलो. तर कित्याक येतात ते लोकवस्तीन कित्याक येतात हीच कारणां न्ही ताची की आमी तांच्या वस्तीन घुसपाक लागलो. बरोबर. आनी ताचो संबंध लोकांच्या पोटाचेरूय आसा. कसो तर पयलीं सध्या माकड येतात, खेती येतात, दुकर, गवे हे कुळागरांनी पावले. शेतकार त्रस्त आसा सामको. शेतकाराक आयज नाल आमकां विकते हाडपाची पाळी येयल्या. म्हणजे आतां हो वेगळो वादाचो विशय जातलो की हे काय मनीस चूक तुमीच केले म्हणून तो वेगळो वादाचो विषय. बट आसा ती आसा परिस्थिती. फाल्यां जर थंय अशे प्रकल्प आयले ती जनावरां आनी वाडटली. सो शेतकार जो त्रासान आसा ताचो त्रास आनी वाडटलो. सो तूं म्हणटा ह्या सगळ्या घटकांचो विचार हो पणजे कॅबिनांनी रावून किंवा ते कॅबिनेटाचो रूम आसता त्या रुमान ते चौकटीन रावून जावंक शकना. सो तुमी थंय लोकांकडे वचपाक जाय. अशें ना की जागे नाच सुटेबल IIT खातीर. कितलेशेच जागे आहा त्यांचो योग्य जाग्याचो कोण पर्याय विचारूच करिना. आनी जंय एक इकॉलॉजी आसा, सगळी ही सिस्टम आसा, थंय आमी वचून डिस्टर्ब करून जर थंय IIT घालपाक लागले जाल्यार लोकांचो म्हाका दिसता फुडें बीन जेन्ना अशे तरेन जर निर्णय सरकारान घेतलो विरोध करतलेच लोक. विश्वनाथ एक मुद्दम तुका विचारपाक जाय म्हाका की आता हे वेगवेगळे प्रकल्प सांगतात IIT म्हणया, NIT म्हणया, लॉ कॉलेज, इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज ऑलरेडी बायणा आसात तिका जमीन दिवपाचे, नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स लॅब ताका जमीन दिवपाचे, अशे फूड पार्काचो बोवाळ जालो मदीं, फिल्म सिटीचो. सो हे जे व्हडले व्हडले प्रकल्प आमी आतां गोंयान सरकार म्हणटा की हाडया आनी हे हाडले जाल्यार गोंयकारांक फायदो जातलो, गोंयकारांक जॉब मेळटले. हे CMचे एक सदांचेच म्हणजे ब्रीद वाक्य आसता. खरोच गोंयकारांक फायदो आसा, जॉब मेळटले हातून, म्हणजे तुका कितें दिसता? तूं जशें म्हटलें की CMचे हें ब्रीद वाक्य आसा पूण वेग स्टेटमेंट आमी म्हणटा पळय, फायदो जातलो जाल्यार तो कसो जातलो ह्योच गजाली थंय ग्राउंड लेवलार वचून तुम्ही तांकां एक्सप्लेन करपाक जाय न्हू. त्यो तुम्ही जर तांकां सारके एक्सप्लेन करिना
जाल्यार जर 10 लोक विरोध करता ऍटलिस्ट भितरले 2 जाण तरी म्हणटले की करया आमी म्हणून ते 2 जाण बाकीच्या मदीं अवेअरनेस करपाक शकता. पूण हे जे डेलिब्रेशन जावपाक जाय वयल्या लेवलांतल्यान सकयल्या लेवला पर्यंत ते तुमचे जायना आनी तुमी म्हणटात फायदो जातलो. कसो फायदो जातलो? आता रिसंट एक्झाम्पल MRF सारखी एक एडवर्टिजमेंट ते आमचे लोक हे ज्यो इंडस्ट्री आहा ते आयज वचून महाराष्ट्रान थंय ऍड दितात आनी थंय नोकर भरती खातीर हे करतात. कारणां वेगवेगळी आसतली की बाबा आमच्याकडे मॅन पॉवर ना, पूण हेचे सरकारान अवलोकन केला हे कोण पळयतलो आनी कशा तरेचो फायदो? आता एक IITचो विशय, आता NITचो विशय आसा, थंय NIT जाले उपरांत कितें फायदो जालो लोकांक? बरोबर. आनी कितल्या लोकांक जॉब मेळ्ळा त्या प्रमाणे मेळ्ळ्यात पूण कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेसिसाचेर बरोबर. आणि अर्थान मेळटा काय कितें गोंयकारांक? आणि जर ते मेळिल्ले जाल्यार सरकार तेजो प्रोपोगंडा करपाचोच न्हू की पळय पळय आमी NITन इतले जॉब लायले. बरोबर. हाचो अर्थ थंय जॉब मेळूंक ना लोकांक. नाजाल्यार सरकार आयज आमचे हे सरकार तरी ह्या इतलेशा गजालीची केली व्हडली पब्लिसिटी करता रिफ्लेक्शन दिसतलेच आशिल्लें न्ही. आज जे हे IIT नाका म्हणटात ते कितें बेश्टे नाका म्हणना न्ही, तांकांय खंय तरी हे कळ्ळां आसतलें की बाबा हाचो खरोच फायदो जाता काय जायना म्हणटा तो भाव. ते पळयतात न्ही आयज NIT ते पळयतात कितलो फायदो काय ना. दुसरो एक सांखळे आता GIM जाला, गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट, कितल्या लोकांक फायदो जाला? आनी ते गोंयचेच, गोंयचे ते काय भायल्यान येवन आशिल्ले काय? थंय कितले प्रोफेसर आसा आमचे, कितले आसा ते सांगा गव्हर्नमेंटान सांगचे. कितले LDC, कितले बाकीचे स्टाफ आसा, हाचो सगळो तुम्ही स्टॅटिस्टिक्स दिया न्हू. बरोबर. मागीरूच तुमकां कोण तरी विश्वास दवरपाक शकता. आनी प्रोफेसर म्हणटा आसतना एक गजाल म्हणजे खूबदां हांवें आयकलां की ना तितले शिकिल्ले आमच्या कडेन हे ना, प्रोफेसर ना अशे तरेचे. किंवा इवन गोवा युनिव्हर्सिटीन किंवा गोवा मेडिकल कॉलेजीन जेन्ना पोस्ट मागीर फायनली ती कोंकणीची सक्ती आमी हे करतात, यूज करतात आनी भायल्यान घेतात तेन्ना सरकाराचें आसता की मेळना, गोंयकार मेळना. सो म्हाका दिसता आमी जेन्ना म्हणटात की IIT NIT आनी सरकारूय म्हणटा की आमच्या भुरग्यांक थंय हे मेळटले, जागे मेळटले, एडमिशनां मेळटली, आमच्या भुरग्यांची प्रवृत्ती तयार जाल्या काय कितें IIT NIT हांगा वचपाची, आनी ती आमी तयार करतात काय कितें? म्हणजे आमी एज्युकेशन सिस्टम जर घेतलो जाल्यार आमी एज्युकेशन सिस्टमान कशें आज NEPचो येदो व्हडलो बोवाळ चल्ला, पूण त्या सिस्टमा अंतर्गत आमी अशा तरेची प्रवृत्ती तयार करतात जंय भुरग्यांक दिसता की आपूण IIT NIT सारकेल्या कॉलेजींनी शिकचो, त्या लेवलाचेर पावचो. ही प्रवृत्ती पयली तयार जावपाक जाय न्ही, कारण आमी आयकता त्या प्रमाणे आमी फक्त जॉब्स क्रिएट करता, खंयचे जॉब? सरकारी जॉब्स. सो आमी जर भुरग्यांक अशा तरेची प्रवृत्ती तयार करता की शिकल्या उपरांत तुका एक सरकारी जॉब रेडी आसा आनी दुसऱ्या वटेन आमी NIT IIT हाडटा आनी म्हणटा गोंयकारांक थंय एडमिशन्स मेळटली. सो एक तरेन डबल स्टँडर्ड्स विरोधाभास सरकाराचो अशें दिसता. दुसरी गजाल म्हाका दिसता विजय सरदेसायानी काल एक बरो पॉयंट रेज केला, मोपा विमानतळार जितले गोंयकार कामाक ना तितले ते इतरो थंय आसा म्हणून. सो हे आमकां दिसता म्हणजे तेणे काडला म्हणून आमी उलयना तो, बट इज अ वॅलिड पॉयंट न्ही. असो आमी कंपॅरेटिव्हली ते पळोवपाक जाय बाबा आमी जे शिक्षण दिता किंवा NIT IIT आमी हाडया म्हणटा त्याचो फुडें लॉंग टर्मान आमकां कितें गोंयांक फायदो जातलो, भुरग्यांक फायदो जातलो काय? जातलोच, ऑब्वियसली जातलो, ना अशें ना, बट त्या दिशेन आमी वयतात काय? ते तीच दिशा ना आनी आमी हे हाडया ते हाडया म्हणटा तेजो फायदो जावपाक शकना. आनी म्हणजे हांवें सुरवातेक जशें म्हणिल्लें की नाका ही प्रवृत्ती म्हणजे कोणाकूय दिसपाक शकता की गोंयकार सगळ्याच हाका नाका म्हणटा, अशी बी गत ना. म्हणजे जाय त्यो गजाली सरकार हाडटा काय कितें? आतां फॉर एक्झाम्पल कितलो तेंप जालो सरकार आतां दक्षिण गोंयांत एज्युकेशन हब बांदता. आतां केन्ना ती जमीन एक्वायर जाल्ली त्याच्या नंतर दवरले जंय येवपाचो आशिल्लो थंय मागीर विरोध जालो. आयज तुमचो थंय आमदार आसा, म्हणजे कितल्या तेंपान त्या एरियेन एक भाजप सरकाराचो आमदार थंय आसा जो तो विरोध आयज म्हणजे तो थंड करून थंय ती सुरवात जावंक शकता. ती सुरवात आयज मेरेन जाल्ली ना. संजीवनी कारखाना आशिल्लो थंय ते शेतकार आसा ते वेगवेगळ्यो गजाली मागता, शेतकारांक लागून थंय ती जमीन एक्वायर करता आनी तुमी IITक दितले म्हणटा आनी कोणाक दितले म्हणटा. त्या शेतकारांनी कितें करपाचें? म्हणजे तुमकां खरेंच जाय ते हाडपाचें पडटा काय कितें? लोक विरोध करता, अरे त्या शेतकारांक तुमी पयले विश्वासात घेवंक ना, मागीर ते विरोध करतलेच न्हू. कित्याक संजीवनी म्हणजे केन्ना भाऊसाहेब बांदोडे टायमा वयलो तो एक म्हत्वाची संस्था आनी त्याच्या कडेन लोक फक्त आर्थीक दृश्ट्या न्ही, जे हांवें जे नोट केला भावनीक दृष्ट्या संजीवनी कडेन ते तितले एरियेचे जे लोक आसा ते जोडल्या थंय. सो असो निर्णय घेतना तुमी तांकां विश्वासानूच घेयना. आता थंयच धारबांदोडे ते फॉरेन्सिक युनिव्हर्सिटी खातीर जागो एक्वायर करून घेतला. अमित शहाचे हस्तुकी थंय व्हडलो प्रोग्राम जालो बुनियादी फातर घालपाचो. तेजे कितें जालें आयज?
तो जागो तुम्ही लँडलॉक करून दवरला, तेचेर कांयच एक फातर सुद्धा तुम्ही बसोवंक ना, मागीर तुमचेर विश्वास दवरतलो कोण? म्हणजे जागो घेवप, तो आडवप, व्हडली फंक्शनां करप, त्याचो प्रोपोगंडा बी तेच जालें न्ही. फूड पार्का खातीर जागो एक्वायर केलो, थंय डिफेन्स एक्सपो केलो, आणि आता तुमचो आमदार सांगता की आता थंय IIT हाडात म्हणून. सो हे जे जागे अक्वायर करप आणि दवरप हाच्या मुखार खंय तरी एक प्रश्नचिन्ह कशें दिसता की कित्याक जाता हे एक्वायर करून फक्त जागे लॉक करून दवरप? म्हणजे ताच्या फाटल्यान आनी कितें भुमिका आसा काय कितें? ना, भूमिका आसा म्हणजे ते कितें जाता, प्रत्येक जण हवेन उलयता, आमच्या थंय करया. आमचो सुभाष शिरोडकरान ते आता व्हायरल जाला पळय भाशण, आपूण तुमकां नाल्यार आपूण व्हरता म्हणून, आणि आता तुम्ही हात जोडटा. सो हेच तुमचे प्लॅनिंग. अशें जर आश्वासनां तुमच्या आश्वासन ती पोकळूच थारतली न्हू, आतापर्यंत थारता तशी. दुसरी गजाल एक लक्षात म्हाज्या आयली की सरकार आयज कन्सल्टंट म्हणून एक प्रकार आहा, ताचेर कोट्यांनी रुपया मोडटा. GSIDC कन्सल्टंट आणि खंयचे कन्सल्टंट, ह्यो अश्यो व्हडले निर्णय घेतना तुम्ही काय तितूंतले एक्सपर्ट न्ही. सरकारांतलो खंयचोच मनीस आयज एज्युकेशनल एक्सपर्ट म्हणून थंय ना, कारण आम्ही तशी सिस्टमूच करूना. कोणूय हांगा एज्युकेशन मिनिस्टर कोण जाल्या पयलीं कितवी पास जाले आमकां खबर आसा. सो तुमच्याकडे ती यंत्रणा ना. तेन्ना बाबा कोण तरी एक बरे गोंयकार शिक्षण तज्ञ कितलेशेच आसा गोंयांत, तेंचे एक कोण तरी तांकां कन्सल्टंट म्हणून अपॉइंट करा, तेंची सजेशनां घेया. तुमकां जर टाइम ना वचून लोकांकडे उलोवपाक, ते तरी वतले न्ही लोकांकडे, ते तरी कन्सल्टेशन करतले, थंयच्यान तरी कितें तरी मार्ग येवपाक शकता आनी तुमची IIT जावन पडपाक शकता. बट तोय विचार सरकार पळयना. सो तेका लागून हे असोच जर कारभार उरलो जाल्यार म्हाका दिसना की प्रमोद सावंत आताचे जे मुख्यमंत्री आसा त्याच्या टर्मा भितर तो बुनियादी फातर IITचो बसतलो कशें म्हाका दिसना. पण एटलिस्ट आम्ही एक अशी अपेक्षा बाळगुया की हे कन्सल्टेशन जातले आणि लोकांक कितें जाय, म्हणजे हांगा बसून लोकांक काय नाका म्हणच्या पेक्षा थंय वचून लोकांक एक्चुअली कितें जाय आणि कित्याक हो विरोध हे जर कळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी एक बरो जागो सोदून फायनली IITत न्ही बाकीचे प्रकल्प म्हणया पण ते गोंयान येतले जंय गोंयचेर आनी गोंयच्या जमनीचेर आनी रिसोर्सिसांचेर बर्डन येवचें ना, पूण गोंयकारांक ज्या तरेन ताचो फायदो जातलो त्या तरेन हे प्रकल्प येतले अशी आमी म्हाका दिसता आस्त बाळगुया आणि सरकाराक ती एक बुद्ध जावनी बरे ते सगळ्यांक विश्वासान घेवन असे प्रोजेक्ट. आमकां IIT जाय जाल्यार आमकां फाल्यां मुंडेल सरकार लोकांकडे हेच प्रोपोगंडा करपाक लागले आनी लोकांक भडकोवन घालपाक लागले. पूण जे चुकता ते उलोवप हे आमचो रायट न्ही. ते आमी जर उलोवंक ना लोक आमकां फाल्यां दोश दिवपाक शकता, तुमी तेन्ना कितें केलें उलोवच ना काय म्हणून पत्रकार उलयत ना. सो आमकां जे दिसलें ते आमी हांगा मांडपाचो प्रयत्न केलो आणि आशा बाळगुया की पॉझिटिव्हली घेतले सरकार, नेगेटिव्हली घेवचे ना आणि तितल्यान कितले मार्ग येतलो आणि एक बरो IIT ग्रीन IIT कॅम्पस राजेंद्र केरकर सराचे ते एक स्वप्न अशें मेळवले जाल्ले तेन्ना त्यांनी म्हटिल्लें की ग्रीन IIT कॅम्पस गोंयान एक बरो तो चालीक लागपाक शकता म्हणून. सो अशाय लोकांक विश्वासान घेवन सरकारान ते फुडें जर घातलें पावल जाल्यार म्हाका दिसता कितें तरी जावंक शकता. सो आमी हांगाच थांबुया आणि आमचे जे दर्शक आसा तांकां देव बरें करूं म्हणया. देव बरें करूं. थँक्यू.